आता आम्ही मांसाची वाट धरूया. जेजू वांगडा फुडें वचूया. आतां काळोख जायत आयलो, तूं आमचे शी राव जेजू. चलात आमी जेजू वांगडा ही वाट फुडें चलूया.
साहेबा म्हजो चाकोर घरांत आर्यन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वळवळटा। इश्टा, म्हज्या भयणीचो कोवीड टेस्ट रिपोर्ट पॉझिटिव्ह आयला आनी ते कश्टवता। गुरुजी, रातभर आमी कश्ट केले पूण आमकां कांयच सापडले ना। रात दीस हे करून कोस्ट रास काडून हांवें म्हजें शिकोवप केलें पूण म्हाका नोकरी मेळना। कितें करचें तें कांयच समजना। जेजू सोम्या आमचे शिरा काळीज मांदिशा बोलून तुपा जेजू सोम्या आमचे शिरा गोवा दिवूंक सदांच करून पाटला।